गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा विकसीत गोवा, जाल्यार आज म्हाजेर अशी पाळी येयली की हांगा बसपाची. आज म्हाजो शेतकरी, आज मागे इन्कम कांय ना, झिरो मागे इन्कम. स्वयंपूर्ण गोंय अशें मुखेलमंत्री म्हणटात, मात जे शेतकार उसाची शेती करप खंय तरी स्वयंपूर्ण जावंक पावना. सरकारान 2024 मेरेन संजीवनी साखर कारखानो सुरू करतले अशें उतर शेतकारांक दिल्लें. मात घडये तें उतर सरकार विसरला दिसता अशें शेतकारांचें म्हणणें. खंय तरी सरकाराक ह्या गजालीची याद करून दिवपाक एक शेतकार प्रशांत देसाय हांणी शेल्डे तळ्या लागीं बसून आंदोलन केलें. गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री दयानंद बांदोडकर हांणी लोकांक रोजगार मेळोवन दिवपाक, शेतकारांक मदत करपाक म्हणून हो साखर कारखानो सुरू केल्लो. मात आज तो पुराय स्क्रॅप जावंक लागला, देखून शेतकरी खंत उक्तायतात. त्याच प्रमाण गरीब शेतकाराक तांचें पोट भरपाक लागून सरकारान मदत करची, खंय तरी हो साखर कारखानो परत सुरू करपाचेर भर दिवची अशी मागणी शेतकार करतात. आनी सरकारान सांगलें की आमी 2024 म्हणल्यार कारखानो चालू करतले, इथेनॉल प्लांट घालतले आनी गोंयच्या पारंपारीक ऊस उत्पादकांक आमी तेंगेलो संवसाराक गाडो चलोवपाक हातभार लायतले अशें गोंय सरकारान, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सांगलेलें. देशाचो प्रधानमंत्री सांगता आत्मनिर्भर भारत, गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय, देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा विकसीत भारत, गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा विकसीत गोवा, जाल्यार आज म्हाजेर अशी पाळी येयली की हांगा बसपाची. आनी म्हाका कित्याक लागून बसचें पडलें? व्हडली दिवाळी आज. आज आमगे तुळशी विवाह आनी जो उसाचो काणो आसा, उसाचो जो आमगेलो कोम आसा पयलो, तो आमी आज तुळशीक रोवपाचो. मुखेलमंत्री बसून सांखळे आपल्याला आज तुळशीचो विवाह करतलो, नरेंद्र सावयकर करतलो आनी तो काणो बाजारांतल्यान घेवन येतलो. तो गोंयकारांक आसपाना, तो भायर सावन हाडलेले आसतलो. आज इतली परिस्थिती ह्या गोंया भितर जाल्या. आज वायट दिसता की आमकां शेतकरी म्हणपाक संजीवनी साखर कारखान्याचे सरकारान जी भूल थापां, आमगेलो गोविंद गावडे RCS मिनिस्टर आसलेलो, तेणी सांगलें आपूण मॅकॅनिकल इंजिनियर, आपूण ती अशी फॅक्टरी चालू करून दाखयता. जेन्ना थंगा स्क्रॅप रातण्यां चोरून वयलें तेन्ना गोविंद गावडेच्यान कांयच करपा जालें ना. आज तो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आहा, आज तो कलाकारी करता, पूण संजीवनीचेर एक शब्द काडपाक तांकां टायम ना. आज म्हाजो शेतकरी, आज मागे इन्कम कांय ना, झिरो मागे इन्कम. जेन्ना ऊस आसलेलो, मागे त्या टावरा फुडें मागे ऊस आसलेलो, त्या टावरा फुडें सरासरी 2 हेक्टर जमनीक हांव ऊस रोयतालो, आज पडंग पडल्या. सरकार खंय कॉन्सन्ट्रेट करता? सरकार कॉन्सन्ट्रेट करता करप्शन, ड्रग्स, अल्कोहोल आनी इल्लिगल एक्टिविटीज ज्यो गोंयकारांक मान्य न्हय, थंगा सरकार इंट्रस्ट दाखयता. आनी गोंयकारांचें जें पोट आसा बंद करून दिल्लीचे लोक आतां गोंयां येताय. संजीवनी साखर कारखान्याचो जो प्रिमायसीस आसा, सरासरी 17 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन, इन्क्लुडींग पेट्रोल पंप, इन्क्लुडींग फार्म हाऊस, हें सगळें जें आसा तें दिल्लीच्या लोकांक वांटपा साठी सरकारान कारखानो बंद दवरला. 1972 भाऊसाहेब बांदोडकरान तो कारखानो उजगांव दयानंद नगर कित्याक सेटअप केल्लो? संजीवनी साखर कारखाना आनी सालावली धरण, हेजी 2 लिंकींग पॉयंट आसाय. थंगा उदक स्टोर जातलें, तें उदक शेतकऱ्यांनी उसा यूज करपाचो आनी तो ऊस आसतो संजीवनी साखर कारखान्याक घालपाचो, आनी जेणे करून शेतकऱ्यांनी आपल्या पोटाची गुजरण करपाची असो भाऊसाहेब बांदोडकरालो विचार आसलेलो. 1972 जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरान संजीवनी साखर कारखाना जो आसा तो लैला फॅक्टरीसान सेकंड हँड कारखानो रेणुका फॅक्टरीन हाडलेलो, तो मॅन्युअल आशिल्लो. मॅन्युअल हिणी त्या कारखान्याची विटंबना करून उडयली. तो कारखानो अक्षरस डबखाई घायलो, करप्शन जालें. आतां थंगा कितलेशे वर्कर आसाय,
तांकां पयर नोटीस हो केला की तुमी VRS घेयाय. तेंगेलो सॅलरी जी आसा ती महाराष्ट्र वेज बोर्डाची, गोवा बोर्डाची वेज ना तांकां अल्पसो पगार, महाराष्ट्रा जसो पगार आसा तसो. हेणी आजुनूय गोवा बोर्डाची सॅलरी तांकां लायली ना, गोवा वेज बोर्ड लायली ना. मागीर चिंतात ह्या कितले फाटे आसाय ते. जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरा टायमार कॉम्प्युटर ना, मोबायल ना, दळण वळण ना, इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, आज तुमचे कडेन सगळे दारां आसा, गाडी नाय सारक्यो, तरी आसतना गांवां भोंवन भाऊसाहेब बांदोडकरान पब्लीक वेल बांदल्यो, बालवाड बांदल्यो, अंगणवाडी, प्रायमरी शाळा बांदल्यो, गांवां एक स्कूल बांदलें. आनी हेंच्यांनी इतली आसून सुद्दां हेंच्यांनी प्रोटेक्ट करपाक जायना. आतां ते कदंबा फाटल्यान लागल्याय, डेरी फाटल्यान लागल्याय, आनी लास्ट ते गोंयकारां फाटल्यान लागपाची तयारी आसाय. हे गोंयकारांक सोडपा नाय, हेंकां सत्ता जाय, पावर जायो. हे आज त्या TCBच्या मार्फत दोंगरांनी घर बांदपा लायता लोकांक, दोंगरांनी. अरे तुमकां जर इतली जर ताकद आसा, दर्या बाराय मरे घरांक, दरी बरोवपा लाय. कित्याक 3/4 मेजॉरिटी इज वॉटर आनी 1/4 मेजॉरिटी इज लँड, जमीन. दर्या बांदाय मरे, दरी पुरयाय. तुमी ह्या पद्दतीचो कारभार ह्या गोंयांत करताय. कित्याक पावर आसा तुमचे कडेन. तुमी फॉरेस्ट पळयनाय, तुमी तळी पळयनाय, तुमी दोंगर पळयनाय, तुमी झरी पळयनाय, तुमी न्हंय पळयनाय, तुमी खाजन पळयनाय, तुमी एग्रीकल्चर पळयनाय, तुमी कांय पळयनाय. तुमकां फक्त पयशे आनी पावर. अरे खंय वयता रे? आमी गोंयांत कितलेशे CM पळयले, कितले मंत्री पळयले, आमदार पळयले, त्या पट्टरे आमचे भशेन भोंवताय. तुमी आमदार जातरे अशें भोंवताय की तुमी स्वर्गा वयल्यान देंवल्याय गोंयांक. अरे तुमी आमचे भशेन हाडमासाचे मनीस तुमी, पण तुमचो पावर जो तकल्यां बसलो न्हू, तो गोंयकारां वयर काडपा न्हू. तुमकां लज दिसपा जाय. जे पळय आज पेपरांनी आमी रात दीस पळय वाचताय, इरिगेशनाचो ऑफिसर पयशे घेता, कोण एक टिचर पयशे घेता कोठ्यांनी. तांकां कोणी शिकयल्या पयशे घेवपाक? तुमी जबाबदार आहाय. तुमी पळय लोकां दारांनी भोंवताय मत माराय म्हणून. त्या मतांचो इफेक्ट. नोकरी दी, कोणा दी, घरां नोकरी ना ताका दी. घोवाक नोकरी, बायलेक नोकरी, बापायक नोकरी, आजयक नोकऱ्यो, घरा एक नोकरी दे. कापासाद आहल्या पळया, उठले सोडले नोकऱ्यो 70 वयताय. उठले सोडले नोकऱ्यो 70. GMC गेलो 70, TCB गेलो 70, फॉरेस्टांक गेलो 70. खंय आहाय तुमी? आतां तुमी असो मळबार रावाय, चंद्रार नाल्यार सुर्यार. त्या भाऊसाहेब बांदोडकरान अशी कंडिशनां ती जमीन शेअर होल्डर आले, आमगेली शेतकऱ्यां जमीन ती गव्हर्मेंटान ती गव्हर्मेंटान ताब्यां गेल्या. आनी ती जमीन आनी थंगा भाऊसाहेब बांदोडकरालो आत्मा आसा. तुमकां कसो सोडपा ना. तुमी खंय वसाय, तुमी अमेरिके वसाय, लंडन वसाय, चायना वसाय, दिल्ली वसाय, खंय वसाय, तो भाऊसाहेब तुमकां सोडपा ना थंगा. कित्याक भाऊसाहेबान गरीब ग्रामीण लोकांले पोट जगपा लागून कारखानो बांदलेलो. तुमकां पयशे करपा लागून बांदलो नासलो तो. तुमगे थंगा प्रत्येक ऑफिसर करप्शन करता. एकलो थंगा भाजी लायतालो, भेंडे वांकडेले, नीट एकूय भेंडे जालो ना, आनी सकयल कीड लागले भेंडे. तोळशे रोयतालो, मुट्टी आमचे कडेन सगळें कळटा. आमकां एक आमी शेतकरीच. तेन्ना हांव इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक कळीत करता, सरकाराक इंटिमेशन दिता. डिसेंबराच्या 15 तारखेर म्हागेलें PIL वचपा आसा. हांवें खूब कश्ट काडला, डॉक्युमेंटेशन घेवन भोंवला. म्हाजे पयशे नाय आदोगादा पयशे दिवपाक, पूण PIL वयतलें. शेतकऱ्यांक प्रोटेक्शन जाय, शेतकऱ्यांक ऊस रोवपा जाय, शेतकऱ्यांक संजीवनी साखर कारखानो परत चालू करपाक जायो म्हणून आज हांव ह्या शेळडेच्या इतिहासीक तळ्याडेन आमाणी घालून बसला. कारण आज व्हडली दिवाळी. 1972 ह्या टायमार ह्या वर्साक दयानंद बांदोडकर जो आमचो आदलो मुखेलमंत्री गोंय राज्याचो, हेणी एक आपले तकलेंतल्यान संकल्पनेंतल्यान संजीवनी सहकारी साखर कारखानो हो दयानंद नगर धारबांदोडा हांगा अस्तित्वाक हाडलो. आनीक त्या तितूल्या लिंकांतल्यान सालावली धरण हेंवूय तेन्नाच बांदपाक येयलें. हेजी लिंक आसलें, आमी देसायान सांगलें त्या कोतान की हें लिंक जें आसलें तें शेतकाराच्या भवितव्या खातीर, शेतकाऱ्याक खंय तरी एक प्रोत्साहन दिवन शेत ऊस जो आसा तो ऊस लागवड करपा खातीर. आनी आयज जर संजीवनीची परिस्थिती पळयत जाल्यार संजीवनी डबगायज केल्ली आसा, संजीवनी स्क्रॅप जाल्ली आसा, आनी संजीवनी परत एकदां उबी करपा खातीर सरकार खंयचोच यत्न करना हेंवूय दिसून येता. आयज आमी पळयता ऐतिहासीक तळें जर कुडचड्याचें शेळडे तळें लेक आसा
थंय प्रशांत गांवस देसाय जो आसा तो आमच्या हांगा तुमी पळयता फाटल्यान बसलेलो आसा. तेजो डिमांड आसा की हेजे पयलीं तेणें आवाज केलो की संजीवनी सहकारी साखर कारखानो परत एकदा सरकारान उबो करचो आनीक शेतकऱ्यांक खंय तरी दिलासा दिवचो. शेताचें जें पीक आसा, जें ऊस आसा ती लागवड करपाक परत एकदा चान्स दिवचो. पूण सरकार अशा ह्या शेतकाराचें आयकत काय कितें? असो शेतकरी जेन्ना बसता तेन्ना शेतकाराचें दुखणें जें आसा तें सरकाराक दिसून येता काय कितें? आमी अनेक मुखेलमंत्री पळयले गोंय राज्याक भितर. तितून पर्रीकर आहलो, हो एक दूरदृश्टीचो नेता आहलो आनी जें कितें मनार घेतालो तें करतालो. शेतकऱ्यांक खंय तरी एक आधारभूत जी किंमत आसतली किंवा सहकार आसतालें तें करतालो. पूण आयचो मुखेलमंत्री जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत खरोच प्रोएक्टीव आसा काय कितें? ह्या हितूंतल्यान आमी पळोवपाक मेळटा की प्रशांत गांवस जो देसाय आसा तेणी वारंवार हे संजीवनीचे आवाज केलो. वारंवार तो खंय तरी अशें करून बसोन आपलो डिमांड जो आसा तो शेतकऱ्यांच्या हेजो फायद्याचो हो तो मागता. आनी आयज तेणी म्हणलेलें आसा की परत एकदा संजीवनी उबी करपाक जाय. जी 1,70,000 जी जमीन आसा ती खंय तरी शेतकऱ्यांक ही परत एकदा मेळपा. ही शेतकऱ्याची जमीन आसा, जरी सरकारान आपल्या ताब्यात घेतली तरी संजीवनी ही जावपाक जाय. आनी संजीवनी जालीच जाल्यार हो गरीब शेतकरी खंय तरी जगपाक शकतलो. आयज आमी पळयता अनेक सरकारी जी नोकरी ज्यो दिल्ली आसा हेजी पयलीं तितूंत स्कॅमां ही भायर सरता. अनेक भायर मनशां अरेस्ट केल्ले वयता. ह्यो कित्याक वयता? हे भाजप सरकारच्या हितूंक जाल्ला काय कितें? हो एक सरासरी प्रश्न जो आसा तो सर्वसामान्य जनतेक पडटा. म्हणून सरकारान खंय तरी आपलें अस्तित्व दवरपाक, आमी स्वयंपूर्ण भारत म्हणलें, विकसीत गोवा म्हणलो, हो वगी जावपाना. खंय तरी शेतकऱ्याक किंवा ऊस उत्पादकाक आपल्या स्वताच्या पांयार उबो रावपाक ती ताकद ह्या गोवोरमेंटान दिवपाक जाय. स्किमी काडटा पूण त्यो स्किमी सरकार ज्यो उशेल जे करता ऊस उत्पादक शेतकरी आसा तेजेर पावता काय कितें हो प्रश्न निर्माण जाता. म्हणटकीर सरकारान आयज खरोखरच प्रोएक्टीव जावपाक जाय. संजीवनी सहकारी साखर कारखानो जो दयानंद भाऊसाहेब बांदोडकराच्या हितूंतल्यान संकल्पनेन साकारलेलो आनी जो खंय तरी शेतकऱ्याचो फाटबळ आसलें, शेतकऱ्याचो फाटीचो कोणो आसलो, वो खंय तरी फाटीचो कोणो परत एकदा घट करून शेतकऱ्याक परत एकदा ऊस जो आसा तो लागवड करपाची आनीक लागवड करून दिवपाक संदी दिवपाक जाय. कारण आयज तेणी म्हणलें आसा देसायान की आमी आयज आमचे तुळशी विवाह करता आनी ते तुळशी विवाहाक आमचो जो हितूंतलो शेतांतलो ऊस जो आसा तो आमी तुळशींक लायता. आयज खंय तरी कर्नाटकांतल्यान येता असो ऊस घेवन आमी लावप काय कितें? हो तितलोच खरो प्रश्न आसा. कारण आयज शेतकरी जगलो जाल्यार सगळे जगतले. कारण कोविडा टायमार जर पळयत जाल्यार शेतकऱ्यांनी खंय तरी लोकांक जिवन दवरलें आसलें. अनेक डॉक्टर आसले, मेडिसीन किंवा बाकीची हाय टॅक्नॉलॉजी यूज केल्यो पूण लोक मरपाचो मेलो. पूण शेतकऱ्यान ह्या लोकांक खंय तरी पोटाक घालपाचो खंय तरी एक साधन दिल्लें. म्हणून खंय तरी लोक हो जगलो. असोच लोकांक जगपाक आनी पांयार आपल्या स्वताच्या उबो रावपाक शेतकऱ्याक ताकद दिवची आनी संजीवनी उबी करची. आनी भाऊसाहेब बांदोडकर आहलें जें स्वप्न आसलें, जे स्वप्नांतल्यान आयज संजीवनी उबी जाल्लो तो संजीवनी परत एकदा स्क्रॅपाक गेल्लो. खंय तरी नवीन संजीवनी सहकारी साखर कारखानो उबो करपाक जाय. आनी एक म्हणलें आसा की संजीवनी कडेन भाऊसाहेब बांदोडकराचो पुतळो ना. आयज अनेक पुतळे उबी जातात पूण भाऊसाहेब बांदोडकराची गोंय आनी गोंयकार याद करता काय कितें? गोंयचो सरकार याद करता काय कितें? हो एक प्रश्न आसा. आनी गांभीर्यान जर पळयत जाल्यार ही संजीवनी उबी जावपाक जाय. थंय भाऊसाहेब बांदोडकराचो पुतळो त्याच मनान, त्याच अभिमानान, त्याच स्वाभिमानान उबो रावपाची गरज आसा. अशें शेतकरी जो आसा आयज हांगा बसलो आसा तळ्या कडेन तेजो डिमांड आसा प्रशांत गांवस देसायाचो. इन गोवा खातीर उदय देयकर, पुडचड.